All right. देवाचे पुस्तक उक्ते करूया आयज आनी आयज आमी दुसरे थेसलोनियन्स जे आसा थिंगा उक्ते करून पळोवया. दुसरे थेसलोनियन्स, सेकंड थेसलोनियन्स. दुसरे थेसलोनियन चॅप्टर 2, सेकंड थेसलोनियन्स चॅप्टर 2. आमी देवाचे उतर उक्ते करून आयज आमी पळोवया. सेकंड थेसलोनियन चॅप्टर 2. आणि हांगा आमी वाचताना एक प्रश्न आमी विचारतले की हो जो एंटीक्राइस्ट म्हणून आमी शिकतात, एंटीक्राइस्ट जो हे संवसार रूल करतलो, तो कित्याक म्हणून आजून पासून ह्या संवसारान तो येवंक ना, या तो रूल कित्याक करिना आजून गोडेक तो जल्मांत आयलो आसत, आमकां खबर ना. मे बी ही इज ऑलरेडी इन दीस अर्थ एज अ लिटल चाइल्ड और वॉट एवर इट इज. पूण आजून पासून उक्ते कित्याक जावना की हो कोण तो आनी रूल कित्याक करिना तो ह्या संवसारांत ऑलरेडी. पूण देवाच्या उतरान आमी कितें वाचतात? आमी वाचतात की एंटीक्राइस्ट जो आसा तो ह्या संवसारान रूल करपाचो आदी बारीक बारीक एंटीक्राइस्ट जायतेच आसात ह्या संवसारान. देर आर मेनी एंटीक्राइस्ट्स ऑलरेडी इन द अर्थ. द मिस्ट्री ऑफ इनिक्विटीज. ओके, नाउ let's look at verse number 1, chapter 2, second Thessalonians. दुसरे Thessalonians chapter 2 verse number 1 आमी वाचया. आणि देवाचे उतर म्हणटा, Now we beseech you, brethren, by the coming of our Lord Jesus Christ and by our gathering together unto him. पावलूस हिंगा ह्या इगोर्जेक थेसलोनियन जे भावार्थी आसात तांकां बरयता की आनी तयार करता तांकां तो जेजू जेन्ना येतलो आमकां तो वतलो म्हणून उबारून. That ye be not soon shaken in mind or be troubled neither by spirit nor by word nor by letter as from us, as that the day of Christ is at hand. पावलूस त्या टायमार बसून तो म्हणटा जेजू येवपाचो वेळ लागीं पावले म्हणून, आनी तुमी तयार जायात. जेजू क्रिस्त येवपाचो वेळ लागीं पावले, तुमी तयार जायात. पूण लोक सांगता म्हणून तुमी हिंगा थिंगा फसनाकात, हिंगा थिंगा भोंवनाकात. लोक आयज जायतेच खबर सांगतात. आयज आमी पळयताना संवसारान दर एक देशांत कोण ना कोण म्हणटा आपूण जेजू क्रिस्त म्हणून. जायते असले लोक आयज ह्या संवसारांत आयल्यात जे म्हणटात आपूण जेजू क्रिस्त म्हणून. ऑस्ट्रेलिया गेल्यार थिंगा 2 जाण आहा जे आपणाक जेजू क्रिस्त म्हणटा. फिलिपिन्स गेल्यार थिंगा एकलो आसा जो आपणाक जेजू क्रिस्त म्हणटा. ब्राझिलान एकलो म्हणटा आपूण जेजू क्रिस्त. युक्रेन थिंगा गेल्यार एकलो म्हणटा आपूण जेजू क्रिस्त. सायबेरियान एकलो म्हणटा आपूण जेजू क्रिस्त. USA एकलो म्हणटा आपूण जेजू क्रिस्त. वर्सा अदीक अशे वाडीत आसा जे मनीस उबे रावन म्हणटात आपूण जेजू क्रिस्त परतून येयलो म्हणून. आनी देवाचें उतर म्हणटा की तुमी जाणा जावंक जाय अशें जेन्ना घडटा आपूण
येवपाचे वेळ लागीं पावला, पूण लोक सांगता म्हणून तुमी हिंगा थिंगा भोंवनाका. जेन्ना जेजू येतलो आमी तेका आमच्या दोळ्यान पळयतले. Amen? We will know it if we are Christians. जेन्ना जेजू येतलो कोण आमकां सांगपाचे गरज ना, आमी आमच्या दोळ्यांत आमी जेजूक पळयतले. जरी तर आमी जेजू क्रिस्ताक मानून पवित्र आत्मो जरी तर आमच्या जिवितांत आसा जाल्यार आमी जेजूक पळयतले आनी जेजू आमकां उबारून व्हरतलो. कोण सांगपाचे गरज ना तो हिंगा येयला थिंगा येयला, बाजारान रावला, इगर्जेन रावला. अशे जायते लोकांक आयज फटयता. आनी पावलूस म्हणटा अशें जाताना तुमी तुमच्या काळजान तुमी थंड जायशात, तुमी भिरांतीन बुडशात, तुमी स्ट्रॉंग रावंक जाय. देवाचें उतर कितें म्हणटा ते तुमी तितून विश्वास दवरून तुमी जेजूचे निकट जावंक जाय. वो असो म्हणटा, तो प्रिचर तो म्हणटा, हे प्रिचर अशें म्हणटा म्हणून तुमी हिंगा थिंगा भोंवचे न्हू. जेजू हिंगा येयला थिंगा येयला म्हणून. अंडरस्टँड? वर्स नंबर 3 कितें म्हणटा? लेट नो मॅन वॉट डिसीव यू. कोणूच तुमकां डिसीव करचें न्हू. अशें कित्याक बरयला तो? कित्याक म्हणजे तो जाणा, पवित्र आत्मा जाणा की जेजू येवपाचे आदीं जायते लोक फोटींग शिक्षण लोकांक दितले, फटयतले आनी लोकांक जे सोत वाट आसा ते सोत वाटेंतल्यान तांकां पयस वतले. आनी देखूनच हिंगा देवाच्या उतरान बरयला, कोणूच मनीस तुमकां फटयचे न्हू. लेट नो मॅन डिसीव यू. आनी तुमकां कशें फटयतले ते? जरी तर आमी सोत न कळो जाल्यार आमी फोटींग विश्वास करतले, फटोवन घेतले आमी. नो, इफ वी डोंट नो what the Bible says, we shall be easily deceived. So in order to be protected, in order not to be deceived, लोकांचे फोटींग शिक्षण आमचे काळजान दोळ्यान मनान वयचे न्हू जाल्यार आमी कितें करूंक जाय? आमी देवाचे उतर कितें म्हणटा ते जाणा जावंक जाय. देवाचे उतर कितें म्हणटा? आनी पावलू तेच आमकां म्हणटा, लेट नो मॅन डिसीव यू बाय एनी मिन्स. एनी मिन्स म्हणजे कितें? कसलेच उतरान कसलेच क्रियान आमकां ते फटयचे न्हू. थ्रू वर्ड्स ऑर थ्रू एक्शन्स लेट नो मॅन डिसीव यू. आयज जरी तर आमकां कोणी फोटींग कितें सांगलें, मिलाक केलें जाल्यार आमी रोखडेंच आमचें मन कितें जाता? मेल्ट जाता आनी आमी फसतात. पूण हिंगा पवित्र आत्मा आमकां कितें म्हणटा? कोणूच तुमकां फटोवपाक तुमी दिवची न्हू, कसलेंय कार्य आसूं. Let no man deceive you by any means, for that day shall not come except there come a falling away first, and that man of sin be revealed, the son of perdition. और जो एंटीक्राइस्ट जो आसा, the son of perdition, S for son, O for off, P for perdition. And in the book of John chapter 13, Jesus is dipping the bread into the sop and giving it to him. S-O-P. That's the secret code of son of perdition. And he gave it to Judas Iscariot. So Judasak dita. आणि हिंगा देवाचे उतर कितें म्हणटा? एंटीक्राइस्ट ह्या संवसारांत येवपाचे आदीं या बिफोर द एंटीक्राइस्ट विल बी रिवील्ड, लोक कोण एंटीक्राइस्ट म्हणजे जाणा जावपाचे आदीं कितें जातले? दे विल बी अ फॉलिंग अवे फर्स्ट. फॉलिंग अवे मीन्स वॉट? स्नॅचिंग अवे, कॅचिंग अवे, टेकिंग अवे. There will be a falling away first. There will be something that will fall away from this earth.
आनी देवाच्या उतरान आमी कितें शिकतात एंटी क्रायस्ट ह्या संवसारांत येवपाचे आदी जेजू क्रिस्त कितें करतलो आपल्या इगोर्जेक तो उबारून वतलो. Okay, the word caught away or caught up or snatched away or seized away or falling away means a rapture. The church will be caught up before the Antichrist is revealed. Understand? There will be something that will fall away from this earth. It won't be in the earth. जेजू क्रिस्ताचे जे इग्रोज आसा ह्या संवसारांत आसचिना ते. एंटीक्राइस्ट ह्या संवसारांत रूल करपाचे आदी जेजू क्रिस्त कितें करतलो आपल्या इगोर्जेक. हू इज हिज चर्च? आपले इगोर्ज कोण? जे लोक जेजू क्रिस्ताक मानून घेतला भावार्थांत, मन बदलून जेजू क्रिस्तूच स्वत सर्वेस्पोर म्हणून मानून घेतलात ते जेजू क्रिस्ताचे इग्रोज जावन आसा या फिरगोज जावन आसा. आनी तांकां जेजू क्रिस्त कितें करतलो? तांकां जेजू क्रिस्त उबारतलो ह्या संवसारांतल्यान, आमकां स्वर्गा राज्यांत व्हरतलो. जेन्ना इग्रोज ह्या संवसारांतल्यान भायर सरतले, when the church will be caught away, caught up or seized away, okay, when the church will fall away from this earth, then what will happen? The Antichrist will be revealed. The son of perdition will be, the man of sin will be revealed. So the Bible says, who opposeth and exalteth himself above all that is called God. हांगा हो कितें करता? जो एंटीक्राइस्ट जो आसा तो कितें करता? तो आपुणूच देव ह्या देवाकीन व्हडलो म्हणून आपुणूच म्हणून एंटीक्राइस्ट दाखयता. आनी तो जेरुजलेम जे जेरुजलेम मंदिर आसा देवाचें मंदिर, ते मंदिरान बसोन तो कितें करतलो? तो म्हणटलो आपूण देव म्हाका तुमी नमस्कार करात म्हणून. Okay, once the church is taken away, the Antichrist will try to show, look, there is a lot of confusion, I am come to bring peace. There is a lot of confusion, I am come to bring what? Peace. हे संवसारान जाय ते कन्फ्युजन आसा, हांव कितें करतलो? शांती हाडटा तुमकां सगळ्यांक. आनी हो एंटीक्राइस्ट जो आसा, जेजू क्रिस्ताचो विरुद्ध जो आसा, तो म्हणटलो आपुणूच शांती हाडूंक शकता म्हणून. I can bring the peace. Who opposeth and exalteth himself above all that is called God or that is worship. From the beginning, सुरवातांतल्यान सैतानाक कितें जाय? तेका जाय की संवसार आपल्याक देव म्हणून नमस्कार करचे. आनी ताचे खातीर तो कितें करता? लोकांक फटयता. आनी जायत्यो लोक आयज कितें करतात? सैतानाक नमस्कार करतात. न्हू, जायते लोक आयज सैतानाक नमस्कार करतात. जायते वेशींत गोडेक जेजू क्रिस्ताक नाकारून ते सैतानाक नमस्कार. Even rejecting Jesus is worshipping the devil. Whether they believe in God or not, just rejecting Jesus is worshipping of the devil. जेन्ना एक मनीस जेजूक नाकारता तो कितें करता? सैतानाक नमस्कार करता. अंडरस्टँड? मुर्ती जेन्ना पुजा करता या दुसरे देवाक मानतात, स्वत देवाक सोडून दुसरे देवाक जेन्ना मानतात ते कितें करतात? सैतानाक नमस्कार करतात ते. Who opposeth and exalteth himself above all that is called God or that is worshipped, so that he as God sitteth in the temple of God, showing himself that he is God. जेन्ना रॅप्चर जातोले कितें जातोले? जायते कन्फ्युजन आसतले ह्या संवसारांत. There will be lot of confusion, and this guy will come up and say, you know what, I have the plan and I am able to give you peace and sort out this confusion. हांव तुमकां कितें करतलो? शांती दितलो. एक आमी जाणा जावंक जाय, जेजू क्रिस्त शांती कोणाक दिता?
जे जेजू क्रिस्ताक मानून घेता तांकां शांती दिता तो. जेजू क्रिस्त शांती कोणाक दिता? जे जेजूक मानून घेता तांकां शांती दिता. पीस आय गिव अनटू यू, not the peace of this world, but my peace I give unto you. Right? सगळ्यांक दिना तो. And he actually said, don't think I'm come to bring peace. Understand? Jesus will give peace in the second coming. But now when he came, Jesus said, don't think I'm come to bring peace, but sword. Because when an individual believes the truth, the rest of them will become against that person. How to identify who is preaching the truth and false? कशें आमी जाण जातले सोत कोण उलयता, फोटींग कोण उलयता म्हणून. फोटींग जो प्रीच करता तो सदांच शांतीचे उलयतलो. The one who is preaching false doctrine will always talk about love and peace and forgiveness. सगळ्यांक आमी शांती, सगळ्यांक शांती, सगळ्यांक आमी मोग करता, सगळ्यांक आमी शांती दिता. And so nobody will hate them. कोण तांकां हेट करचो ना. And that is exactly जेन्ना एंटीक्राइस्ट ह्या संवसारांत येतलो तो कितें म्हणून येतलो? आपूण तुमकां शांती दिता. आनी लोक ताचे मोग करतले. कित्याक जेन्ना एक मनीस शांती आनी मोगाचें उलयता सगळ्यांक जाय तें उलोवप न्हू. आरे तो पळय कोणाचें वायट उलयना, सगळ्यांचे मोग करता तो, सगळ्यांक शांती दिता तो. आनी लोक आयज तितून फसतात. जेजू क्रिस्त म्हणोंक ना आपूण तुमकां शांती हाडला म्हणून. जेजू क्रिस्त म्हणटा आपूण तालवार हाडला म्हणटा. तालवार कसले? स्वताचे तालवार. जेन्ना स्वत एकलो मनीस मानून घेता मागीर ताच्या फॅमिलीन कितें जाता? जायते लोक ताका हेट करूंक लागता. वय काय न्हू? सो देर इज अ डिविजन and everybody will not like it. But today आयज कितें जाता? आयज जायत येत दुसरे धर्मांतूच न्हू, आयज क्रिस्तांव म्हणून म्हणटात पळय ते पासून आयज सोत प्रिचींग करिना, फकत मोग आनी शांती आनी अशें उलोवन उलोवन कितें करतात? लोकांक आयज वायट रस्त्यार वतात, स्वताच्या रस्त्यार न्हू. आनी फाल्यां जेन्ना एंटीक्राइस्ट येतलो आनी तोय शांतीचो उलयतलो, लोक म्हणटले अरे म्हजो पास्टर शांतीचोच उलयता, वच जावन आसा जेजू क्रिस्त. आनी ताच्या फाटल्यान ते वयतले एंटीक्राइस्टाच्या फाटल्यान. And that is how you identify who is the true preacher and who is the false preacher. सोत कोण उलयता, फोटींग कोण उलयता. सोत उलयता पळय तो जेजू क्रिस्ताचे कितें आसा, देवाचें उतर कितें आसा तें उलयतलो. फोटींग उलयता पळय तो देवाचे उतरांतल्यान थोडें घेतलो जे मोगाचें आसा, शांतीचें, आनी तेच जोरोयत आसतलो. आनी फाल्यां जेन्ना एंटीक्राइस्ट येता, एंटीक्राइस्ट तेच उलयतलो, शांती. The Bible says they will shall say peace and peace, peace and safety, and sudden destruction shall come upon you. देवाचे उतर कितें म्हणटा? ते जेन्ना शांती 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 म्हणटात, सडनली कितें येतलें तेंच्या जिवितांत? डिस्ट्रक्शन येतलें. Understand? And we have to be very careful. And so this is the major talk today. This is the major preaching today. Shanti. We are preaching about peace. As Islam कितें शिकयता? We are the religion of peace. जेन्ना पोप येता तो कितें करता? He leaves a dove, white color dove, peace. आनी सगळ्यांचे जिवीत पीस बाय पीस करतात. Understand? That is what is going to happen. आनी आमची क्रिस्तांव म्हणटात आमी, even the pastors are all about peace and peace and peace. Only Christ can give us peace. Nobody else. आमी जरी तर लोकांक फकत शांतीचे शांतीचे उलयतले, फाल्यां जेन्ना एंटीक्राइस्ट येतलो तोय शांतीचेच उलयता आनी लोक ताच्या फाटल्यान धांवतले. They will not able to identify what is true and what is false. लोकांक आमी तयार करूंक जाय सोत कितें म्हणून जाणा जावपाक. लोकांक गोड गोड दीत जाल्यार कितें जातलें? डायबिटीज जातलें. होय न्हू? People who are having diabetes will eat
गोड खातात सदांच नो न्हू ते म्हणटा अरे थंय केन्ना केन्ना आमकां हें जाय वॉट इज दॅट वॉट यू कॉल फॉर करेला बिटरगट कराटे म्हणटात न्हू आमी सगळे जेन्ना कोणाक डायबिटीज जाता आमकां आमी सगळे जाणा वॉट इज द आमी दोतोर जाता रोखडे सगळे आमी वी ऑलरेडी बिकम्स PhD फेलोज एनीबडी इज सीक वी बिकम डॉक्टर्स अंटील वी बिकम सीक करेक्ट आनी कोणाक डायबिटीज जाल्यार आमी मागीर दिता तेका बाबा हें खा तें खा हें खा तें खायनाका हें खायनाका चड गोड खायनाका आमी सगळ्यांक शिकयता डायबिटीज जाल्यार चड गोड खायनाका म्हणून पूण चर्चीन आमी गोड गोड दी रे बाबा म्हणटा आमकां चड गोड मेवल्यार डायबिटीज जातोले देखून आमकां कराटे जाय गोडसाण जाय केन्ना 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 आमकां कितें जाय कोडू रायट ल्हान आसतना आमकां आमची मामी दिताली तुमी दिताले न्हू यू ऑल वे गिवींग टू युअर किड्स रायट एंड वी ऑल ड्रँक आनी म्हणटाले आमचे रगत साफ जातोले पोट साफ जातोले म्हणून आमी कोडू पिताले आमी ल्हान आसतना पूण जेन्ना देवाचें उतर येता आमकां कित्याक जाय गोड गोड सी हाव सिनफूल आवर हार्ट इज कितले कुसलेले आमचे काळीज आमकां देवाचे आमचे आत्मो साफ दवरपाक आमी साफ दवरपाक आमी आशेना आमी म्हाका कितें बरें दिसता तेंच दी म्हणून भुरग्यांक आमी चॉकलेट दितात पूण आमी आख्खे दीस आमी चॉकलेट दीत रावतले ना म्हणजे ना बाबा एक कॅडबरी खालो मरे आतां बॉस उदक पी शीत खा म्हणटा बांगडे खा म्हणटा आमी जाणा कुडीक कितें जाय म्हणून चड गोडसाण बरें बरें न्हू म्हणून पूण आत्म्याक कित्याक आमी अशें तयार करिना इगोर्जेन गेल्यार आमकां पास्टर आमकां मातशें कोडू आमकां दिल्यार आमकां नाका आमकां फकत कॅडबरी जाय आनी काल येस्टरडे आय वॉज रिडींग इन एन आर्टिकल कॅडबरी कितें कशें जाता हे सगळ्यांक बरें आय डोंट गिव कॅडबरीज फॉर माय चिल्ड्रन आमकां सगळ्यांक बरें कॅडबरीज कशें जाता Cadbury is made out of cocoa. How is cocoa made out of? Cockroaches. True. Whether it's a bright chocolate or dark chocolate, chocolate is made out of what? Cockroaches. You make a research. Tu was internet and tu watch. If you have not researched. Sorry? Cocoa seeds are coming, but the taste will not come without the cockroach that is added. You check. Now, I'm not saying I have not eaten. I have also eaten it. We are all tempted to eat it, but I can send it to you also. I will research and send it to you. I'm sorry if I break your heart. Okay, I'll send you the articles. Now, chocolate is a sign of love, correct? Now we get a lot of chocolates. My wife eats. I don't eat, but sometimes I feel tempted, and then I'll go and eat one piece. My son Israel doesn't like chocolates, but Stephen is always in front of the refrigerator. He likes chocolate, so we give like a piece in the morning. That's it. We try as much as possible, but my wife likes it. She finishes everything. But then I read recently that chocolate is made out of cockroach. I'm sorry if I broke your heart, but that is the truth. Understand? If that will help us, that is good. Okay? Save us a lot of money. Remember, okay. So what was I saying? आमी जेन्ना आमचे कूड आसा आमी कुडीक सांबाळपाक आमी सगळे आमी वखद घेतात न्हू कॉफ मेडिसन कोडू लागल्यार पासून जेन्ना थंडी जाता कॉफ येता भुरग्यांक आमी सांगता बाबा हे बरें तुका थंडी वयतली तुजी हय न्हू आडासोळ कोत्ता आनी कितें कितें आमी कोत्ता घरान थंडेक लागून आनी भुरगे म्हणटा आवय कोडू लागता ना हें पी तूं तुका बरें जातलें थंडी वयतली तुजें कोडू लागल्यारूय पूण असलेच उतर आमचे कित्याक येयना आमच्या तोंडान जेन्ना आत्म्याचें उतर आसता
आत्म्याचें जेन्ना जेवण आसता कित्याक आमकां फकत गॉडसन जाय and we have to be careful. We need some bitter gourds in the preaching also, right? A balanced diet, correct? आमी म्हणटा थोडे भाजी खावंक जाय नुस्तें खावंक जाय शीत जाय रातीक आमकां चपाती जाय नाल्यार आमी चड मोठे खातले हांव एक चपाती खाता रातीक आनी थोडे भाजी खाता दॅट्स इट वाय आय वॉन्ट टू टेक केअर ऑफ माय हेल्थ बट देन वेन इट कम्स टू प्रिचिंग ना म्हाका गोड गोड जाय मातशें कोडू लागल्यार आपूण वयचो ना ते चर्चीक पास्टर चड कोडू दिता वी नीड अ बॅलन्स डायट एवरीथींग इज नीडेड करेक्ट येस ऑर नो सगळें जाय आमकां एवरीथींग मातशें कोडू जाय मातशें गोड जाय थोडे उदीक जाय समथींग शूड बी टेस्टलेस लायक वॉटर हॅज नो टेस्ट रायट वॉटर हॅज टेस्ट नो टेस्ट बट वॉटर इज नीडेड फॉर दिस सो the Bible says that the word of God is like water. You know, देवाचे उतर उदीक जावन आसा. Is there a taste for water? No taste for water. But is water important? Yes. Water will cleanse us. You know, त्याचे खातीर आमकां देवाचे उतर जाय. ते आमकां साफ कोत्ता पूण म्हणटा पास्टर मातशें कोको कोला घाल मातशें फेंटा घाल उदकान आनी आमी फेंटा आनी कोको कोला पिता मागीर तेय आमकां गोड जाय उदक पासून इन्फिल्ट्रेट वी डोंट नीड प्लेन वॉटर यू नो एंड दॅट इज वॉट क्रिस्टियानिटी हॅज बिकम टुडे पास्टर प्लेन वॉटर नाका आमकां प्लेन वॉटर जाल्यार साफ जाता आमी सामके तंदुरुस्त जाता आमकां मातशें कोक दी फेंटा दी स्प्रायट दी Now, I'm not trying to discourage anyone from drinking. I'm just telling this is what our mentality is. There is no taste in the water, but the water cleanses us. Every Sunday the preaching may not be something that you like, but it will still cleanse us. Amen? So let the water be water. Don't make it Fanta. Don't make it Coca-Cola. Recently in Africa, one pastor said, you bring Fanta and Coca-Cola, what will happen? Prosperity will come upon you. So all the people brought Fanta and Coca-Cola and pastor is pouring on them and they are having bath with Fanta and Coca-Cola. I'll show you that video. It is good for you to watch. But this is what the world has become. Aiz amche sansar oshe zala. Correct? I'll show you this video. Maybe some people have already watched it. Did you watch? Yeah, I put it on the status. You guys should check my status all the time. I put some incredible things. Okay, so inga kide ata there's a lot of distraction today. Satan is moving faster. Okay, here all of prophet okay, Coca-Cola आणि Fanta होतयता तेंचेर Coca-Cola आणि कितें होतयता Fanta म्हणटा आमकां उदक नाका आमकां गोड गोड दी आनी अशें नाल्यार कितें मेळटलें पयशे येतले बँकेन कोणाच्या नांवान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हो कोण प्रॉफेट अपोस्टल हे आफ्रिकान चलता गोंयांत कितें पडटा पांके पडटा भांगराचे पिठो पडटा सगळे कसले म्हणून पिशेपणां उदकाक सोरो कोत्ता हो तरी फेंटा वतयता ओरिजिनल फेंटा एंड कोका कोला हे पिशेपण
पूण हांव आतां कितें म्हणल्यार लोक कितें म्हणटले, टच नॉट दी अनॉयंटेड, डोंट जज, हय न्हू, कोणाक जज करिनाका. बट लूक एट दॅट, ते केन्ना नांवंक नासतले, फेंटा आनी कोको कोलान न्हातात. बट पीपल आर बिलिव्हिंग इट. People are believing it. Whoso opposeth and exalteth himself. So be careful when you call about peace, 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 peace. Don't settle down for imbalanced spiritual diet. Don't settle down for imbalanced spiritual diet. आमकां फकत गोड दी, उदक पासून मिक्स कर, फेंटा आनी पेप्सी आनी कोको कोला तेय आमकां गोड दी. नो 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 नो. बट वेन एंटीक्राइस्ट विल कम, पीपल विल डू वॉट? दे विल go to Antichrist and believe in him, because he will also speak about peace in the beginning. Antichrist पासून शांतीचेच उलयतलो, एकामेका शांती दियात, राइट? So be careful. And so that's what Satan wants. Satan will not deceive you with some hard preaching. He will deceive you with peaceful preaching. With what he will deceive? Peaceful preaching. We have to be very careful. Ask God, search the scripture, okay? And may the Lord add many more blessings upon our life, that we may able to just find out what is true, what is false, sot kide, white footing kide, and sotache fati ami rauya. Amen? Amen. God bless you.